गोयच्या कृषी खात्याच्या जोड पालवान नावेली वाठारान कोकण फळ महोत्सव आणि प्रदर्शन घडून हाडलो। विंगड हंगामी फळां, थळावे उत्पादन आणि शेतकी उत्पादनां आस्पाविल्ली। हे कार्यावळीचो उद्देश कोकणी बागायतीचो प्रसार करप, थळाव्या शेतकारांक आदार दिवप आणि प्रादेशिक फळांच्या पौष्टिकतेविशीं आणि अर्थीक मूल्यांविशीं जागृताय करप असो आसलो। लोक आता चडसो हांगा सांजेचो येता आनी बरीच भशेन ह्या भुरग्यांक जी पळय आलुमनाय आसा आनी तरणाटीं आसा तांकां हांव खरेंच शाबासकी दिता। ती आपल्या वस्तुंकी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटात। तांकां चडशी मदत अशी व्हडलीशी मेळना सरकाराची। पगार डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर आसा तांचे कडल्यान म्हणजे म्हाका दिसता थोडेशे ते बी एक्झिबिशनाक येतात, म्हणटच तांकां आमकां शाबासकी दिता। आनी हें उत्पन्न करता आमी हें हाडायतात कित्याक लोकांक ते अवेरनेस येवपाक आमी आमचे फळां आमी आमचें उत्पन्न करूंक जाय, जावं सोबीत करूंक आमचें गोंय देश आनी जावं गोंयची कितलीशीं फळां आहा, आमची वनस्पत आसा, आमची संस्कृती आसा, हें सगळें आमी सांबाळून दवरूंक जाय। सो ह्या भुरग्यांक हांव तरणाट्यांक बरीच भशेन जे ग्रूप आहा आलुमनाय ग्रूप आसा तांकां हांव एक भशेन तांची तोखणाय करता आनी हे भाशेन ताणें फुडें असले बरे कार्यक्रम करून लोकां मदें जी ताणें वावर सुरू केला तो ताणें फुडें वचून एक भशेन लोकांचोय तांकां सपोर्ट जाय, लोकांनी तांकां सपोर्ट दिवचो। आता हो जो फेस्टिवल जो आसा कोकण फ्रूट फेस्ट तो आमी हाज्या बॉटनिकल सोसायटीच्या अंडर पार्टिसिपेट जाताले, जो पणजी जातालो आनी ह्या 2 वर्सां तेंचो कोकण फ्रूट फेस्ट म्हणून जाता। आनीक ह्या वर्सा तेणी एग्रीकोस एलिगुनी म्हणून जे आसा पळय ते एग्रीकोस एलिगुनीच्या अंडर तो तेणें पार्टिसिपेशन केल्लें आसा, आमी तितून पार्टिसिपेट जाले। तर हेचो मेन फोकस आसा की जे लोकल जे ग्रोवर आसा तांकां प्लॅटफॉर्म मेळपाचो आनीक जी गोंयची जी वेगवेगळी फळावळ आसा जी लोकांक खबर ना तर ताका त्या दृश्टीन बी तांकां म्हायती करून दिवपाचे हो एक तेजो फाटलो हेतू आसा। तर हेजे पयलीं जे 2-3 वर्सां जाले की पणजी जातालो, आतां 2-3 वर्सां तो मडगांव जाता। मेन म्हळ्यार आमचें कृषी विज्ञान केंद्र हातूंत पार्टिसिपेट जाता आनी कृषी विज्ञान केंद्र ज्यो आमची एक्टिविटी आसा किंवा जे नवीन फळांची ज्यो जाती हाडल्यो आसा ताजे बद्दल शेतकारांक म्हायती करून दिता। आमची हांगा स्पेशलिटी म्हणटा ती सांत तोमे मँगो एकूच झाड आहा तें आनी इट इज अंडरस्टडी बाय आयकार। इट इज अबाउट 100 years old ट्री आनी ताका स्पेशल वेरायटी आहा। मीन्स ते वर्साक 3 पाटी 2 पाटी ते फुलता आंबो आनी ताची पाल चड आनी पारो स्टोन म्हणटा ती बारीक सायज आनी ताका सिनेमन फ्लेवर आहा आनी दीस इज अंडर स्टडी बाय आयकार इंडियन काउन्सिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च। तेणी ऑलरेडी ऑन तेचे फार्मान रोयल्ले आनी वी आर फॉलोइंग अप। लास्ट टायम वी गेव देम द फ्लावर्स बिकॉज दे वॉन्टेड टू नो द सेल
आनी ताका दीक येता तो मेणाचे भाशेन पळयल्या तें मेण अशें सारकें व्हडलें सो दिकान ऑलरेडी मेडिसिनल प्लस लास्टींग दीक आहल्यार चड दीस लास्ट जाता मँगो. दुसरी वेरायटी आमची आसा ती मालकुराद. तुम्ही जाणात मालकुराद कितें म्हणटा तें एक्चुली करेक्ट नेम इज मालकोरादो. मालकोरादो मिन्स माल आमी पुर्तुगेजीन मालकिरियाद म्हणटा ते भाशेन तें सर्वंट मालकुराद. बरें सर्वंट न्हू ते भाशेन कालरूय मालकुरादाचो एकूच भाशेचो न्हू. हो आंब्याचे येलो आसता सारको, हो एक ऑरेंज आसता, हो एक मातशें रेडीश आसता. सो दॅट इज वाय इट्स कॉल्ड मालकुराद. नाव मालकुराद इज अ हेरिटेज मँगो ट्री. तुम्ही आद्य घराचे हेरिटेज हावजां आहा जाल्यार त्याच्या घराच्या फुडल्यान एक मानकुराद आसूंकूच जाय आसतालो आदी. आनी म्हाजे मँगोचे मानकुरादाची स्पेशलिटी कितें आहा ती इट इज फ्लावरींग एवरी इयर. जनरली मानकुराद एक वर्सून दुसऱ्या वर्सा येता पूण फ्रूट येता, पूण म्हाजे मानकुराद एवरी इयर जाता आनी दॅट इज टेंडन्सी टू गिव ट्वायस. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.